फेलीस. फेलीस? कोण दोतोर फेलीस की? हांव दोतोर फेलीस न्हय, हांव जनगणती काडचो फेलीस. हें तुमच्या एरियांत तुमच्या घरांनी कितलीं जाणां आसात म्हणून लेख काडूंक म्हाका नेमा केला. आतां जनगणती फोनार सुरू जाला गी? घरा येवन माहिती घेवची न्ही ते? वय बाये, हें कोरोना आयल्या उपरांत मस्त वेवस्था ऑनलायन सुरू जाला आनी हेय एक ऑनलायन सुरू करचें म्हूण आमकां ऑर्डर मेळ्ळा. हां, ओके ओके, कितें सगळें विचारूंक जाय विचार म्हाका. बारी खुशी जाली, खुशी जाली. हे तुज्या घरांत कोण सगळीं आसात? घरा हांव आनी म्हजो घोव मात्र, आनी तो एक बिजनस ट्रिपार एक एका हप्त्याक पयस गेला. ओ, घरा तूं आनी तुजो घोव मात्र न्ही, आनी बिजनस ट्रिपार तुजो घोव पयस गेला. वय. बाये, हें जनगणतीक इल्ली माहिती इल्ली उणी पडली. आतां काल म्हणी अळे एक एका घरांत हांव इतली तितली माहिती जायची म्हूण आमकां ऑर्डर केला आनी आतां काल म्हणी भरती करीचे न्ही. काली पेपरान इन्फॉर्मेशन उणें पडलें गी? तुवें कितें विचारली ताचें जवाब दिलें, आनी काली विचारूंक जाय विचार. वय, त्या खातीर आतां एक दोन तीन सवालां विचारता, ताची जवाब दिल्यार बरें जायते. येदो मातसो बरें कर कॉपरेट केलें. आतां आतां इल्लो थोडो वेळ व्हडना न्ही बाये? खंडीत खंडीत, तूं विचार. हे घरा टिवी आसा गी? आसा. ओ, टिवी आसा. हे सोफा आसा गी? वय, सोफाय आसा. ओ, बरें बरें बरें. हे बंगार आनी पयशे आसा गी? हां वय, तेय आसा. हे घरा रातीक कितल्या वरां न्हिदचें तुवें? हांव न्हिदतना रातीची 10 जाता ते. पूण हें बरें कित्याक विचारताय तूं? हे घरा सोरूंक येतना हें पुरो कळी जायचें न्ही.